नमस्कार, येवकार तुमकां हब इश्यू कार्यावळीन आमी सध्या एक विशय जाचेर चर्चा करपाक हांगा जमल्या तो म्हणजे म्हादय. डिबेट न्ही, कारण डिबेट ज्या विशयाचेर जाता ज्या विशयाचेर लोकांची वेगवेगळी ओपिनियनां आसता. पूण तुमी जर खरे गोंयकार आसत जाल्यार म्हादय वादची ह्या विशयाचेर कोणाचोच मतभेद आसूं, मनभेद आसूं, कसलोय भेद आसूं आसपाक शकना. सो आमी करता डिस्कशन म्हादय ह्या विशयाचेर. राजेन केरकारांनी 97-98 वर्सां सगळ्यात पयलीं जगाक सांगलें की म्हादय डायवर्जन करपाचो वयल्यान प्लॅन चल्ला आनी तेन्नाच्यान तो एकटो असो मनीस आसा जो म्हादयच्या ह्या विशयाचेर वचत थंय वचून बोवाळ करता, त्या जागृती करता आनी तांणी कायद्याचे मार्ग आपणायले, मिडियाचे मार्ग आपणायले. पूण आज आमी पळयलें जाल्यार फायनली कर्नाटकाचो DPR सँक्शन जालो आनी ताजे उपरांत एक प्रश्न जाता, आमी राजेन केरकारांक फेल केलें काय? दुसरी गजाल, आमी जेन्ना कोंकणीन म्हण आसा की वेताक चुकता तो वावाक चुकता, तसो आमी पयलीं मातशे वेताक चुकले आनी आतां वावाकूय चुकले. हे सगळे डिस्कस करपा खातीर, डिबेट न्ही, डिस्कस करपा खातीर आमचे मदीं आसा सावियो रॉड्रिगीस. सावियो हे भाजपाचे गोंय म्हणयारे. ही इज ऑल्सो जर्नलिस्ट, ऑल्सो एनालिस्ट आनी जे उदका संवर्धना विशयाचेर तांणी आपल्या मतदारसंघान जो वेळी मतदारसंघ आसा तातूंत ते काम करता आनी ताका लागून उदक हो तांचो सगळ्यात लागींचो विशय. आमचे बरोबर आसा ह्रुदयनाथ शिरोडकर. सगळे जाण जाणा ते कायदेतज्ञ, लॉयर बाय प्रोफेशन, पूण सध्या ते रिप्रेझेंट करतले सेव म्हादय सेव गोवा ह्या संघटनेक. ही संघटना ही नॉन पॉलिटिकल संघटना आसा आनी हे संघटने वरवीं हाजे पयलीं आंदोलनां केल्लीं आसा आनी एकूच मोख की म्हादय वादची ह्या मोखान ते काम करता. आनी आमचे बरोबर आसा गणेश गांवकर. गणेश गांवकार हे अशे मनीस आसा जे खूब कमी मनीस मेळटले जांणी म्हादयचें उगम स्थान ते दर्या संगम म्हणजे म्हादय कर्नाटकान सुरू खंय जाता ते दर्या संगम म्हणजे कला अकादमी फाटल्यान पणजे ती म्हादय दर्याक मेळटा ते सगळ्या स्थानांचेर वचून तांणी अभ्यास केल्लो आसा आनी यात्राय काडलेली. यात्रा केल्या 15 दिसाची आमी यात्रा केल्या तेचेर जागृती करपा खातीर. पूर्ण म्हणजे राजन बाबाचे जे इश्यूज आशिल्ले ते इश्यूज समाजा पर्यंत पावपा खातीर, सगळ्या लोकां पर्यंत प्रॉब्लेम्स हे खंयच्या पर्यंत इश्यूज जातले, फुडें त्रास कशे जातले हे दाखोवपा खातीर सगळ्या पर्यंत पावोवपाचें यात्रे विशीं उलयतले. पूण यात्रा केल्या सो ही इज एक्सपर्ट आनी जाणी स्वताच्या दोळ्यांनी न्हय पळयल्ली आसा. आमी घडये खुबश्या जाणांनी तशी तितली पळोवना लागच्यान जितली तांणी पळयली. टू स्टार्ट वीथ फ्रॉम सावियो, वी शूड थँक कर्नाटका CM कित्या खातीर की जर तांणी सांगूच नाशिल्लें की हांगा सँक्शन जालो केंद्रान म्हणून, हांगा कोणाक कळचेंय नाशिल्लें, बोवाळ जावचोय नाशिल्लो आनी विशय थंयच्या थंयच कळनासतनाच एकादले वेळ DPR सँक्शन जावन कामूय करता आशिल्लें. Well, Rupesh, the real problem to the Mhadei issue was not something that started now. It's something that started way back in 1983. Then it continued much later. It was in 2003 that the late Chief Minister at that time, Mr. Manohar Parrikar, who was the gentleman who took the issue up with Atal Bihari Vajpayee. And then over and again, there has been the fight for Save Mhadei. Unfortunately, for the people of Goa, the real decision that took place on August 14, 2018, where it was decided to award the share of Mhadei water in a particular portion, where at that time Karnataka received, I think, 13.4 TMC of water, Goa got 24 TMC of water, and Maharashtra got 1.33 TMC of water. That award has been challenged by all states concerned. So, in effect, anything to do with construction of the dam or construction of any infrastructure related to the Mhadei River was not allowed to go forward. So, what has happened is with the DPR, the modified DPR, because 2 years ago, there was a DPR that the Karnataka government had presented and it didn't get finalized. So, the modified DPR was what got approved a couple of weeks ago. Now, that whether the Goa government was informed or not was clearly the reaction of the Goa government right now, because the Goa government now has realized that Mhadei is an issue that so is precisely what I am saying is that if Karnataka CM had not to announce in the state legislative assembly in Belgavi, we would not even come to know that this thing has happened. Absolutely.
But more importantly, let me bring attention to the fact that the opposition has been raising a certain hue and cry about it, and they rightfully should. But the point is, today, Mhadei is not about BJP, not about Congress, not about TMC, not about any of the political parties. It's about us, the people of Goa. So today, look at us all around. Look at the water bodies around in Goa. You had at one point of time a considerable amount of water bodies in Goa. The water bodies don't exist anymore, almost down to half, right? So where are we going? We've got Goa moving from a state that is at X population going to Y population. The mere fact that we are talking about 10 million to 20 million tourists coming into Mopa, coming into Dabolim, is going to require a certain amount of water resources to cater to them. Do we have the water resources at this point of time to cater to the rapid growth Goa is going to see over the next 2 decades? The answer is I don't think so. And Mhadei becomes a very integral part of that. So restrictive water flow of Mhadei into Goa is definitely going to lead to water scarcity problems. So you agree to this point that we failed Rajendra Kerkar and his entire attempt to save Mhadei? I think we failed Goa more than Rajendra Kerkar, because the water issues in Goa will continue to rise, and you're seeing it in certain areas in North Goa. There have been water shortages happening over there. Water is not about beautifying what your lakes and your water body looks like. Water issues are about looking at the content of the water and increasing the content of the water from your 44 odd water bodies that exist. If you ask Mr. Kerkar's own report, there are about only 21 that are existing, 21 are dry. So the point is what? The point is, will Mhadei lead to scarcity of water, the diversion? The answer is yes. Have we failed the state of Goa in controlling our water assets and looking at the water problem? That answer is also yes. Okay, Hrudaynath, what is your reaction? Ami Rajendra Kerkarak fail kelo kai na? Because I am taking it very personally, is because it's not just about Mhadei. It is about entire Goans and also about one person जो पहिलीपासून असं स्ट्रगल करतना हांवें पर्सनली पळयला म्हणून. ताची पार्श्वभूमी घेता आमी 2019 राजेन बाबाचो एक प्रोग्राम दवरलो, म्हादई डिस्कोर्स म्हणून. म्हादईचेर डिस्कशन आनी म्हादईचेर तेंचें काम केलां, रिसर्च केला, ते लोकांक कळूंक जाय म्हणून. ताज्या नंतर एकट्यान थंय मनशान आमकां कितें म्हटलो की राजेंद्र सराक खरें म्हटल्यार अवॉर्ड मेळूंक जाय एनवायरमेंटलिस्ट म्हणून. म्हाजें म्हणणें अशें की राजेंद्र सराक अवॉर्ड तेन्ना मेळटलो जेन्ना हे म्हादईचो डिस्प्यूट सॉल्व जावन म्हादई डायवर्शन बंद जातलें आनी गोंयांक पूर्णपणे म्हादई येतली. ते राजेंद्र सराचें जैत आसतलें. आनी जर तें मेळना जाल्यार आमी अशें म्हणटा की गोंयकारान राजेंद्र सराचे एकूण जो परिश्रम आतां पर्यंत केला म्हादई वाचोवपाक लागून, ताका लागून गोंयकार फेल, राजेंद्र सर फेल न्ही, गोंयकार फेल जाता. आमी तांकां फेल केलें का? डेफिनेटली फेल जावंच ना. आमी तांकां फेल केलें बिकॉज ही ट्रायड एवरीथींग. लोक जागे जायना, लोक ह्या विशयाचेर पॉलिटिक्स करता. कोण म्हादई म्हटलो की लोकांक दिसता की पॉलिटिकल इश्यू अशें दिसता. सो जेन्ना असो विशय, जेन्ना राजेंद्र केरकर सराची रिसर्च आसतली, स्टडी आसतली, राजेंद्र केरकराच्या जिवाचेर धोको आसा हें लोकांक खबर आसा. राजेंद्र केरकर सराचेर केन्ना केन्ना हल्ले जाले आसतले, राजेंद्र केरकर सरान सांगूय आसले आमकां, जेन्ना पर्सनली उलयता तेन्ना सांगतात ते. कर्नाटकान जेन्ना ते वता तेन्ना ते हीज लायफ इज इन डेंजर, इतलें सगळें आसतना ही स्टील फायटींग. अजून वता ते कोणाक घेवन वता जेंच्यांनी म्हादई पयली. आमकां राजेंद्र सराक घेवन गेले, विजय सरदेसायक घेवन गेले, काल ते आम आदमी पार्टी थंय वचून गेले, थंय तांकां कन्फ्रंट जाले. इतले रिस्क आसतना ही इज डुईंग इट फॉर वॉट? नॉट फॉर हिमसेल्फ न्ही, फॉर म्हादई. गणेश, वाय डू यू थिंक लोकांक हो विशयाचेर हें करना? बाकीच्या खुबश्या विशयांचेर हांवें पळयलां, इवन फेसबुकाचेर बी कॉमेंट्स भरपूर येता. म्हणजे फाल्यां पूल बांदता म्हटल्यार लोक ना फोण पडटले ना, पूल पडटलोच, तूं असो तूं तसो, हें सगळें येता. पूण हे सगळे गजाली म्हादई विशयी लोकांक जागृताचे विशयी तेन्ना सोशल मिडियाय सायलंट दिश्टी पडटा, लोकूय रस्त्यार आयिल्ले दिश्टी पडना, आनी यात्रा तुमी ज्यो केल्यो ताका कितले लोक आसता हें तुमीच जाणा. कशें आसा, जेन्ना हो विशय सुरू जालो हे आमकां खबर करी की हो इश्यू स्टार्ट जाल्लो आसा म्हणून. हे इश्यू स्टार्ट जेन्ना सुरवाती पासून जालो त्याच्या नंतर खुबशें काम कर्नाटकान जें आसा तें कणकुंबीच्यान फुडें पर्यंत जे अंडरग्रावंड ट्यूब कॅनल जो आसा तो कंप्लीट करून उडयलेलो आनी जॉयनींग पार्ट जो आसा तो फुडें आशिल्लो. आनी तो पर्यंत तुमी म्हणटात तशें राजन बाबाचें जें आंदोलन आसा तें वन मॅन शो चलतालें.
तो पर्यंत आमच्या लोकांक ताजी इंटेन्सिटी खबर नाशिल्ली की खंय पर्यंत पावतलें हें लेवल पर्यंत. जेन्ना ते म्हादयेच्या मुखाचेर तोंडाचेर जेन्ना पावले तेन्ना ताजी इंटेन्सिटी वाडयली. तेच्या नंतर आमच्याय बीन लक्षांत आयलें की हें फुडें हें जातलें म्हणून. आनी जेन्ना आमी राजन बाबा कडेन विशय केल्या उपरांत आमी मुद्दाम थंयसर अभ्यास करपाक लागून रातचे वचून बसल्या. रातचे वचून बसून थंयसलो जी सिच्युएशन्स कितें आसा, खंयच्याय पंपींग चालू जातलें, खंयच्यान उदक शिफ्ट जातलें, खंयच्या लेवलांतल्यान उदक आमकां गोंयांत शिफ्ट जाता हें सगळें पळयलें. तो पर्यंत तुमकां सांगता आमकां सुद्दां भितरली कांय खबर नासली. तुजो जो प्रश्न आसा तो तसो आसा की कोणाकूच कांय खबर ना की खंयच्यान कितें जातलें. कर्नाटका सरकारान त्या तरेन तें लिपोवन थेयल्लें आसा की कोणाकूच कांयच डिस्क्लोज जावपाचें ना. म्हणून गोंयकारांक आजून गोंयच्या म्हणटा अवेरनेस नाशिल्ली, अजिबात अवेरनेस नाशिल्ली, कोणाकूच खबर नाशिल्लें. तेका त्या पॉयंटाचेर जो पॉयंट फर्स्ट स्टार्ट जाता म्हादयचो उगम म्हणटात तो एक पॉयंट जो आसा त्या पॉयंटाचेर वचपाक एका हॉटेलांतल्या अदर प्रॉपर्टींतल्यान वयचें पडटा. आमी फॉरेस्टाचे आमच्या गोंयच्या तांकां फॉरेस्टावाल्याकूच परमिशन्स आसा. सो फॉरेस्टाच्या एका लिडराक ऑफिसराक घेवन आमी थंयसर भितर गेल्लेले ते पळोवपा खातीर. नाल्यार पळोवपाक थंयसर परमिशन कोणाकूच वचपाक मेळना भितरल्यान. अशी ती परिस्थिती आसा. सो तुका इजिली तुका दाखोवपा खातीर पिक्चर सोडलें जाल्यार कांय ना. आमी थंयसर वचून फोटो मारले. पूण पिक्चर सोडल्यार थंयसर ते स्टार्ट पॉयंटाचेर कांय ना. लोकांक ताजी इंटेन्सिटी जी खबर नाशिल्ली कित्याक फ्रॉम खंयच्यान उदक येता आनी ते खंयच्यान पर्यंत तुमकां त्याची हें जाता ही इंटेन्सिटी खबर ना. आनी ताच्या नंतर हें जें उदक सकयल येता तें उदक सकयल येवन मागीर वाळपयचो पूर्ण एरिया जी आसा ती वाळपयच्यान फोंड्या पर्यंत हे सायडीन जें सगळें उदक येता ही इंटेन्सिटी लोकांक हांगाच्यान फोंड्यान बसून दिसता हांगासर उदक आसा म्हणून. पूण तें खंयच्यान येता, ताचो उगम खंय जाला हाची जी कल्पना आसा पळय नासलेली कोणाकूच खबर नाशिल्लें खंयच्यान येता तें. म्हादय आमी म्हणटा पूण ताचें रूट खंयच्यान कितें आशिल्लें तें कळनासलें. म्हणून आमी त्या वेळाचेर ही यात्रा काडली की हें उदक म्हणजे जनजागृती जावपाक जाय की ह्या लेवलाचेर कर्नाटका गव्हर्मेंटाचें षडयंत्र चालू आसा. ते खंय ना खंय तरी बंद करचें पडटलें आनी यात्रेन अवेरनेस गव्हर्मेंट जालो म्हणटा यात्रा काडून खुबसो अवेरनेस जालो कारण आमची यात्रा जी आशिल्ली जवळ जवळ 6-7 तालुक्यांतल्यान गेली. 7 तालुक्यांतल्यान रूट केलो. 15 दिसाची यात्रा आमी केली. रायट फ्रॉम फर्स्ट थंयसर आमकां पोलीस फोर्स बीन पळयलो न्ही जाल्यार कर्नाटकांतल्यान आमी ती यात्रा स्टार्ट केल्ली. म्हादयचे जे साट्रे म्हणून जे गांव आसा त्या गांवांतल्यान थंयसर सातेरीचें देवस्थान आसा तें गोंयान पडटा आनी तेच्या नंतर त्या देवळांतल्यान परत भायर सरलो काय कर्नाटकान येवन परत कर्नाटकांतल्यान परत गोंयान येवपाक जाय. तर त्या बॉर्डरीचेर जवळ जवळ 50 बसीचो सांठो लावन तेंच्यांनी कर्नाटकाच्या हेंच्यांनी बंद करून उडयलेलो सगळ्यो वाट्यो बिट्यो. पूण आमकां फक्त रिक्वेस्ट केली तेंच्यांनी की हांगासर गडबड कांय करूं नाका, हांगाच्यान तुमी पास जाय बीन अशें म्हणून. सो थंयच्यान आमी पास जाले. सावे तुका दिसता की अवेरनेस अजून नाशिल्ले म्हणून पीपल डोंट रिएक्ट टू दीस एंटायर कॉन्ट्रोवर्सी? कारण कांयच पॉलिटिशियनांच्या लोकांच्या हातान म्हाका पळयला दीस गोईंग. Well, a considerable amount of people think that Mhadei is more of an issue that lies in extreme north of Goa. What many people don't even know that Mandovi is actually Mhadei. That's the truth, right? So people aren't raising an objection because they are okay with Mandovi River. They are okay with River Sal. They are okay with all the other rivers. Because for them, Mhadei does not exist in Goa. Mhadei exists in the northern part of Goa, maybe some part of Karnataka, maybe some part of Maharashtra, right? And that's the truth. The truth is the awareness is very low. One. Number two is water is not such a problem to many people. No? As long as you're getting water, water will be okay with you. Once you stop getting water is when you realize the problem. And that's what they're not realizing right now. With the restriction of water that will happen to Goa because of what Karnataka plans to do with its dams, Goa most certainly will face water shortages. You are seeing trends of it. It will take you another 5 to 10 years when your water resources start depleting. Because we have not understood the real problem, which is cyclical, right? So today when you have half of your water bodies, which were prominent, drying up, it is only showing that you're becoming a part of the climate change issue that is happening around the world. And we are not taking the precautions that are necessary for us to create water banks for us in Goa. That is going to be a problem. The issue here is the real problem which I see, which people are looking at it from it politically, is Karnataka is bigger than Goa. So Karnataka's say will always be more heavier than Goa. But I believe if the people of Goa are able to still raise their voice
and still lead a protest and an agitation that can convince the center to think otherwise, there is a probability that the award that has been given can still be in Supreme Court worked in a manner that the center could also take our side. Right now, the center seems to be more strong towards Karnataka, which is why it is important for us to collectively with the government ensure that they withdraw the approval. Because right now, it is not in the interest of Goa. So, Hrudaynath, म्हाका सांग, एक awareness, is there an awareness according to you? And secondly, what Savio said is की कर्नाटका मोठे आशिल्ल्या कारणान तांचें म्हणणें आसा पळय ताका चड वेटेज आसतली. दोन्ही गजाली करेक्ट आसा. पयलीं म्हटल्यार कर्नाटकाक 28 खासदार, गोंयान 2 खासदार, सो पॉलिटिकली दे आर स्ट्रॉंगर. दुसरी गजाल अशी आसा की कर्नाटकाचे लिडर्स आर मोर स्ट्रॉंगर दॅन गोवाज लिडर, पॉलिटिकल लिडर्स. दोन्ही सायड हांव खंयचे पार्टी सांगना, दोन्ही पार्टीचे नॅशनल पार्टीचे लिडर्स जे आसा, कर्नाटका इज मोर स्ट्रॉंगर, गोवा इज नेग्लिजिबल. तिसरी गजाल अशी आसा की कर्नाटकाचे सगळ्यो पॉलिटिकल पार्टीज आसतल्यो तेंचो एकूच एजेंडा आसा म्हादई. गोंयच्या सगळ्या पॉलिटिकल पार्टींचो एजेंडा जरी म्हादई आसलो तरी दे डिफर फ्रॉम देअर थिंकींग. प्रत्येक जाण एकामेकाचेर टिका करता, तुवें हें करूं ना, तुवें हें करूं ना. सो वी आर नॉट युनायटेड. आनी जेन्ना वी आर नॉट युनायटेड तेन्ना अवेरनेस जायना. कारण कितें आसा, हांव एक पार्टीचो, तो एक पार्टीचो, तो एक पार्टीचो. म्हाका अशें दिसता की म्हाजी पार्टी उलयता ती सारकी उलयता, ताका अशें दिसता की ताजी पार्टी उलयता तें सारकें. बट अल्टिमेटली कितें, म्हादई वाचूंक जाय हेजें इम्पॉर्टन्स जें आसा पळय तें आजून पर्यंत लोकांक पर्यंत पावना. आतांचीच गजाल जर आमी उलोवपाक गेले जाल्यार जेन्ना आमी प्रोटेस्ट स्टार्ट करता, आतां सेव म्हादई सेव गोवा प्रोटेस्ट स्टार्ट जेन्ना करता आमी, तेन्ना आमकां लोक सांगता की यू रिजायन फ्रॉम अ एक्स पॉलिटिकल पार्टी मागीर उलय म्हणून. वाय शूड आय? एवरी पॉलिटिकल पार्टी शूड बी अ पार्ट ऑफ सेव म्हादई सेव गोवा, जाल्यारच म्हादई वाचतली न्ही. हांव म्हणटा एक फोरम म्हणटा, आतां त्या फोरमाक नांव मेळ्ळा न्यूट्रल फोरम. सगळ्यांनी या न्ही, थंय या न्ही. लास्ट टायम जेन्ना आमी कॉल दिल्लो, वी हॅड मेट काँग्रेस, वी मेट विजय, वी मेट आम आदमी पार्टी, एवरी पॉलिटिकल पार्टी, एंड वी मेट BJP ऑल्सो. कळ्ळें? तेन्ना ते सरकारान आशिल्ले. कळ्ळें? सगळे आयले, BJP एकटीच येवना. कित्याक येवना? बिकॉज दे आर इन ट्रेजरी, दे कॅनॉट कम अशें तेंचें म्हणणें आशिल्लें. ओके फायन, पण जे आमी एजिटेशन करता पळय तें एजिटेशन मोडपाचो प्रयत्न करूंक जायना आशिल्लो. ह्यो सगळ्यो गोश्टी ज्यो जाता पळय ताका लागून विशय पॉलिटिकल जाता. आनी पॉलिटिकल जालें न्ही की आमचे गोंयकार जसो आसा पॉलिटिकल म्हटलें की कान दोळे सगळे बंद करता, अवेरनेस जावपाक पावना लोकांक दिसता. सारकें. सावेचें रिएक्शन जाय की वॉट ही सेज इज दॅट दीस इशू इज नॉन पॉलिटिकल इन कर्नाटका बट इट इज हायली पॉलिटिकल वेन इट कम्स टू गोवा. Well, I agree to it in a certain way. Though in Karnataka, it is political. But the political is working for the interest of the people of Karnataka. So you see, that's the difference. There, they have made it a political issue. Congress put out a poster saying, we are responsible for Mhadei. Why? Because they want to show the rest of the people that they had something to do with it. So it is political, but it's a political decision taken by political parties in the interest of the people of Karnataka. As far as Goa is concerned, why were the opposition leaders not there for that meeting? At the end of the day, they are the government. The government is not only about ruling, right? The government is about ruling and opposition. Where was the opposition at that time when the CM called for a meeting for all the MLAs to meet up? At least they would have reached a consensus as a united government. The government of Goa, that's what they represent. Today, Vijay, today, Bodkar, all of them represent the Goa government, even though they are opposition. Yuri Alamau is leader of the opposition, he should have been there. Why do you take your personal egos, your personal intent towards an issue that is impacting the whole of Goa? No, but Hrudaynath says when it comes to a neutral platform, then also they expect that you should Precisely, listen. no, that's what I'm saying. See, today we are seeing everything in political brownie points in Goa. That's not what they did in Karnataka. Even though there were politicians in Karnataka raising the issue, they were saying, how is it going to benefit the people of Karnataka? How is it going to benefit us electorally? In Goa, they're not seeing that. In Goa, they're saying, how do we bring down the government? How do we get Pramod Sawant to resign? Does Pramod Sawant's resignation change the fate of Mhadei River? It doesn't. Tomorrow, say, Pramod Sawant's not there. You bring a Vishwajit Rane. You bring a Mervyn Goodino. The fate of Mhadei changes. It remains the same. So Goa has to rise up and unite for Mhadei, irrespective of political parties.
More importantly, where are the leaders from the Catholic Church who have come out on so many issues? So many issues, including the Konkan Railway, the Mopa Airport. Where are they as far as Mhadei is concerned? This is the time for them to come out. The only, as far as I know, village panchayat that has raised or passed a resolution is the one from Delhi itself, the village panchayat of Shinchini Deosa, right? Why are they doing it? The base of revolution and opposition in Goa was always South Goa. Therefore, South Goa has to rise up to give, the boost to the people of North Goa on the Mhadei issue. Because today it's Mhadei, tomorrow it could be something else. So wake up to realize what the issue is. Come together as Goans, not as a politician, not because we are BJP or Congress or AAP. What does it do to us? Nothing. Tomorrow when we are all dried up of water, will we be fighting still as BJP and Congress? You won't have anything else to do. So wake up. फुल्ली एग्री. एक उदाहरण फक्त दिता की जेन्ना गोवा जेन्ना म्हणटा आमी तेन्ना साळ म्हटलें की नॉर्थ साऊथ जाता, म्हादई मांडोळी म्हटलें की नॉर्थ जाता. पण जेन्ना म्हादई म्हटलें की अख्खें कर्नाटक एक जाता. आतां आमचें म्हादईचें उदक खंय डायवर्ट करता? हुबळी धारवाड त्या वटेन डायवर्ट करता, रायट? हुबळी धारवाडाक म्हादईची ट्रिब्युटरी जी आसा, जी कृष्णाची ट्रिब्युटरी आसा बेजिकली, ती म्हणटात ती बाणी हडली रिवर, ती व्हेरी क्लोज टू धारवाड, थंयच्यान तेकून व्हांवता, ती डायवर्ट ते करना. सो अल्टिमेटली तांकां कितें जाय? तांकां बाकीच्या स्टेट्सांचें उदक जें जाय पळय तें खावपाचो इंट्रस्ट आसा कर्नाटकाक. कावेरी धर, कृष्णा धर, म्हादई धर, दे आर फायटींग फॉर वॉटर. ते म्हणटा आमचें उदक आमचे कडल्यान सोर्स येयला न्ही, थंय कुर्गांतल्यान कावेरी स्टार्ट जाता, बरोबर? थंय नॉर्थ कर्नाटकांतल्यान ती कृष्णा स्टार्ट जाता. सो ते तेंचें उदक म्हणटा. बट फ्लो खंय जाता मॅक्झिमम? पण लोक कशे आसा, इतली तांची जागृती आसा की कावेरी म्हटलें की अख्खें कर्नाटक पेटून उठता, म्हादई म्हटलें की अख्खें कर्नाटक पेटून उठता, म्हादई म्हटलें की नॉर्थ गोवाचे सगळे पेटून उठना, सावथ गोवा सोडूनच दी. 70 कित्याक बोवाळ जायना? 70 बोवाळ जायना म्हणजे कितें जाणा, अजून ताका 70 उदक आसा. फुडें कशें आसा की 70 उदक जें म्हादईचें उदक येयल्लें आसा तें थंयसर डॅम आसा, बारीक बारीक डॅम आसा, ते आडोवन थंयसर तेंचे कडेन उदक आसा. पण आतां हे आसा. सगळ्या हाका लागून मागीर फुडें कशें आसा, हें अजून ताका डायवर्शन स्टार्ट जाल्लेलें ना. प्रोजेक्ट हॅज बीन कंप्लिटेड, तो डायवर्शन स्टार्ट जाल्लेलें ना अजून ताका. डायवर्शन जेन्ना कंप्लीट जातलें न्ही तेन्ना तें उदक येवपाक थंयसर कमी जातलें. पूण त्या मातसो लेट जातलो अशें दिसता. तो पर्यंत लेट जातलो. 70 म्हाजो पयली एक प्रश्न आसा, IITचो कॅम्पस काय स्टार्ट जावन नाशिल्लो ना, फक्त मार्किंगूच स्टार्ट जाल्लें. हय हय, तरी 70च्या लोकांनी बसून ते हाडयलो, बंद हाडलो. ताणी ह्या विशयाचेर डॅम सुरू जाल्ले आसा. आनी हो इतलोच म्हत्वाचो विशय की 70तल्या लोकांक सुद्दां उदकाची चणचण भाजतली, तांचे बागायती ताचेर डिपेंडंट आसा. पूण 70चे लोक कित्याक पेटून उठना? तेका लागून आमी 70चो पूर्ण तालुको, त्या वेळाचेर आमी जी जनयात्रा केली पळय, म्हादई यात्रा जी केली पळय, ती 70च्या लोकां खातीर चडशी आशिल्ली आनी 70च्यानूच चडशी भोंवलेली आमची यात्रा. म्हणजे अवेरनेस करपा लागून की खंयच्या लेवला पर्यंत पावला तें. पूण थंय जालें कितें, पॉलिटिकली तेका जो सपोर्ट जाय आशिल्लो पळय तो सपोर्ट मेळना. लोकांनी पॉलिटिकली घेतलो की त्या यात्रेक तुमी वचो नाका, इट इज पॉलिटिकली इन्फ्लुएन्सीस आसा बीन, असो म्हणून तो एक विशय थंयसर त्या वेळाचेर जाल्लो. पूण एक्चुली हेंच आतां जे तेंच्यांनी उलयलें, सावय सुद्दां जे उलयलेलें आसा की इन द इंट्रस्ट ऑफ द पीपल ऑफ गोवा, हे आमचे पॉलिटिशियनूय वावरना आनी आमचे गोंयचो गव्हर्मेंटूय वावरना. तेका लागून हो प्रॉब्लेम क्रिएट जाल्लो आसा. पूण लोकांक तकली आसता काय ना आपले? ना, म्हाजें मत त्या हितून सिंपल. 70 लोक पेटना कारण 70 अवेरनेस ना. अवेरनेस ना. कारण आमी जेन्ना लास्ट टायम जेन्ना गेल्ले मेळपाक तेन्ना ते म्हणटा ना कांयच प्रॉब्लेम ना आमकां, म्हणटा ते अवेरनेस ना तेंचे कडेन. आनी दुसरें अशें आसा की एक पॉलिटिशियन्साचो भंय जो आसता, भंय आसा थंय, तेंकां भंय आसा. सत्तरीनूच न्ही, ऑल ओव्हर गोवा जाल्लो खंय आतां. वचून पळय, शिरोड्यान पयलो भंय आसा, पणजेन पयले, पणजे आतां रस्ते खणल्या, भंय आसा, लोक उलयना. सो एक टेरर जो निर्माण जाला पॉलिटिशियन्सां बद्दल पळय, तेका लागून आज लोक भायर सरना. यू अग्री सावयो? ते अर्दे सावयोचेच इट इज नॉट अबाउट द पार्टी. कितें आसा, पार्टी ह्या पार्टींतले लोक त्या पार्टीन गेले आनी टेरर कंटिन्यूज. I don't think it's got a lot to do with terror. I think it's got a lot to do with them lacking the confidence in themselves as a group of people to come out for an issue. ना सावयो, हो विशय आसा व्हेरी इम्पॉर्टंट आसा.
तुमी जें सांगलें न्ही की पयलीं सावथ गोवा प्रत्येक हेका आवाज करताले म्हणून. जेन्ना BJP गव्हर्मेंट हांगासर येयलें तेन्ना सावथ गोवाचो आवाज दाबलो गेलो, ऑटोमॅटिकली दाबलो गेला. आमचे हांगासरले आमदार तेंचे कडेच आसात, ते आवाज खंयच्यान करतले? हो प्रश्न आतां सगळ्याक उपस्थित जाल्लो आसा. हो इश्यू जो आसा हो मेन इश्यू आसा की तुमचो जो प्रश्न आसा कित्याक लागून आवाज जायना, ताचें कारण हें आसा. आवाज केलो जाल्यार थंयसर गव्हर्मेंटाच्या लेवलाचेर आमकां दाबले वतले. पूण हाचेर पळय No, दोन वेगळे विशय I आसता. don't agree with that. जस्ट क्लॅरिफाय करपा खातीर देन आय कम टू यू. एक आसता सरकारा विरुद्ध आवाज करप, ताज्या खातीर टेरर आसप म्हणू शकता की सीएमाक वायट दिसतलें, आमदाराक वायट दिसतलें. हे तर सरकाराच्या म्हणजे स्टेटी खातीर वेगळ्या स्टेटीच्या विरुद्ध आवाज करपाक. ना एक्चुली कितें जालां तेजेर हो विशय एक्चुली हांव काडपाचो आशिल्लो. हांगा स्टेट टू स्टेट फायट लोक धरनात, म्हणजे आमचे पॉलिटिशियन्स धरनात. आमचे पॉलिटिशियन्स धरतात पार्टी टू पार्टी फायट, आनी पॉलिटिशियन म्हणटात ते लोक आयकतात. ओके, आतां जेन्ना कर्नाटक म्हणटा, कर्नाटकान जेन्ना पार्लमेंटान म्हादईचो विशय काडलो पळय, कर्नाटकाच्या काँग्रेसच्या खासदारान म्हादईचो विशय काडलो तेन्ना BJPच्या खासदारान कर्नाटकाच्या सपोर्टेड हिम. दोन वेगळ्यो पार्ट्यो, ऑपोजिशन पार्टी, बट एक विशय आयला तेन्ना दे बोथ सपोर्टेड इच अदर. गोंयांत तशें जाता. म्हादईचो इश्यू 3 असेंब्ली जाल्यो. 3 असेंब्लीन म्हादईचो इश्यू डिस्कस करपाक गव्हर्मेंट रेडी ना. म्हणजे हांव पॉलिटिकल विशय करत ना, पूण ही वस्तुस्थिती न्ही. गव्हर्मेंट म्हादईचेर डिस्कस करपाक रेडी ना, सबज्युडीस म्हणटा आनी विशय कुशीन उडयता. तेका लागून असेंब्ली बंद पडटा, असेंब्लीन गदारोळ जाता. पण म्हादईचेर डिस्कशन सरकार हें करपाक रेडी ना. म्हाजें म्हणणें अशें कित्याक रेडी ना, कारण असेंब्लीन जेन्ना तूं डिस्कस करता तेन्ना लोकांपर्यंत पावता न्ही ऑटोमॅटिकली विशय. तुमी व्हायट पेपर दवरूंक जाय, क्वेश्चनांची प्रॉपर आन्सरां दिवंक जाय. कंटेम्प पिटिशन जें आसा तें कंटेम्प पिटिशनाचें कितें जालें तें सांगूंक जाय. क्लॅरिफिकेशन पिटिशन पेंडींग बिफोर द ट्रिब्युनल, ताजें अजून कांय जावना, तेजें लोकांपर्यंत सांगूंक जाय. सो हो सगळो डिस्कशनाचो भाग जो आसा पळय, तो जसो ऑपोजिशन मागता तसो गव्हर्मेंट ट्रेजरी सायडीन दिवंक जाय अशें म्हाका दिसता. आतां हें जायना, तेका लागून लोकांक कितें दिसता की म्हादईचेर फक्त झगडी जाता, त्या झगड्यान हांव पडना रे बाबा म्हणटा आनी गोंयकार कुशीन रावता. Savio, what is your reaction? I'll just listen from Savio first. Well, see, personally, I think whether it's my government or whether it's the opposition, there is no doubt in what he's saying that there's always going to be a conflict. Okay, but that conflict is more political childishness rather than the real interest of Goa. And in Mhadei, there cannot be political childishness. There has to be a seriousness to the fact that this threatens the future of our children over the next 10 to 20 to 30 years. So this applies for both the sides. Both sides. See, okay, I don't come from a school of thought that I should be afraid, okay, but I'm not saying people are not afraid. Because as far as the government is concerned, I have personally raised certain issues that the government has done which are questionable. So I don't live in fear, and I don't think people of Goa should live in fear. The problem with the state over a long period of time is that we have accepted the aspect that the politician is more the ruler rather than the sevak. Correct. That's the problem. The politician is not the ruler. The politician is the sevak. The people are who he has to serve, he or her has to serve. So Mhadei is an issue where, irrespective of north or south of Goa, irrespective of you being BJP or AAP or Congress, you have to realize that the future that you claim to be fighting for, the future of your children, is at risk if that water is diverted in the intent that Karnataka government wants to do. Please understand, the Karnataka government in that tribunal award asked for 200 TMC of water. They ended up getting with 13.4, and their attempt is to ensure that 13.4 reaches closer to the amount that they wanted, which is what we will know in the Supreme Court hearing tomorrow, right? So Karnataka is not a state that's going to lie down. Karnataka is having water disputes with almost 7 to 8 states, and they are really powerful as a state when it comes to fighting. The only states coming close to fighting Karnataka are Maharashtra and Tamil Nadu. They believe they can swallow Goa. I would like to tell the Karnataka minister, Goan Masses, who said that he'll have to change his name, that he should start the process to change his name, because that's what's going to happen. Start finding out new name. Start finding out a new name, because the people of Goa will not let one drop of Mhadei go. This is a promise from the people of Goa, from here, all of us here. Correct. That we will fight I think we should remind him 1 year later.
I'm telling you that हांवें पोस्ट सेव्ह करून दवरला. we will win if we are united. If we are divided, we cannot win this because the matter is in court, and court matters can turn in anyone's favor based on facts. The problem is, have we presented all the facts in the interest of the next 30, 40 years of what Goa is going to be? We are talking about 10 to 20 million people floating into Goa. Goa's population is 1.4 million. Do we have the water resources to cater to them? We don't. Look at the areas in the north of Goa. Do you all have water in some areas? We don't. Because there is a scarcity of water, and we are planning without planning for one of the greatest components of life, which is water. So I fully agree with Mr. Savio, who happens to be a spokesperson of BJP also. But हे जे गजाल जी आसा पळय ती वॉटर रिसोर्स डिपार्टमेंट जे आमचे आसा तांकां समजूंक जाय. बिकॉज वी हॅव अंडरस्टूड म्हणजे लास्ट आय थिंक 15 days बॅक देर वॉज अ वर्कशॉप ऑफ गव्हर्नमेंटाकूय समजूंक जाय तें. देर वॉज अ वर्कशॉप ऑफ WRD. तातूंत तेंचो तो चीफ एक्झिक्युटीव इंजिनियर हू हॅपन्स टू बी फ्रॉम कर्नाटका तो थंय वर्कशॉपाक सांगता की गोंयान एक्सेस वॉटर आसा म्हणून. सो जेन्ना एक पार्टीचो स्पोक्सपर्सन सांगता की देर इज नो वॉटर आनी ही इज स्टडींग वॉटर न्ही तेजें शिक्षण आसा उदकाचेर. सो ही इज अ एक्सपर्ट इन वॉटर. सो त्या ऑफिसरान शूड लिसन टू हिम रादर लिसनिंग टू कर्नाटका आनी सांगता की एक्सेस वॉटर आसा. आमचे कडेन ना उदक आमकां खबर आसा न्ही. ओके फायन एक्सेस वॉटर आसा न्ही. वॉट फ्लोज डावन इज नॉट एक्सेस. तें जर फ्लो जायना जाल्यार सॅलिनिटी वयर वाडटा. हें आमच्या गोंयकारांक खबर आसूंक जाय. इन नियर फ्युचर समजा डायवर्ट जालें गोंयांत उदक येवपाचें बंद जालें जाल्यार फुडल्या 10 वर्सांनी डेझर्ट स्टेट म्हणून डिक्लेअर करची पडटली आमची गोवा. Okay, last word. What do you think will happen on Mhadei river diversion? See, unless the people of Goa wake up and create a large movement, the award which has already been declared and contested in the courts will reach a fructification, and the award will be given to the 3 states. That's going to be an eventuality. The question is, to what extent can we divert the water towards our interests? Plus, more than that, I think we are not looking, Rupesh, we're not looking 20, 30 years ahead. The population implosion in Goa is going to be very similar to what happened in Bombay 30 years ago. That's the whole idea of the infrastructure development. So do we have the water resources to cater? Maybe we have full water resources right now. But 20, 30 years down the road, do we have that? The answer is no. Because if our waters are drying up, it means we don't have water. We are going to face a water shortage. Look at the levels of bore wells that are there. Correct. Look at the levels of contamination in the water. Your river Sal, for example, which is a prominent river, look at the contamination in that. We are one of the states in the country of the top 10 that have got the worst contamination of water. The presence of E. coli is so high. Do you know the amount of rubbish we are drinking? Are we addressing this issue? We have to save Mhadei, because Mhadei is something that will preserve our generations for the future. So my only request and appeal to the people of Goa, unite for Mhadei. Save Mhadei on the basis of it being for Goa and for our children, not a political party. I'm not here sitting as a BJP spokesperson, though I am one. I'm sitting here as a Goan who believes that today, if we don't stand up and at least ensure that we save our Mhadei, we are not going to have water in the next 20, 30 years. Okay, Hrudaynath. I fully agree. पयली म्हटल्यार एग्री डिबेट ना हांगा. वी आर डिस्कसिंग This is फॉर द discussion, सेक ऑफ absolutely. Mhadei, फॉर द सेक ऑफ गोवा. आय फुल्ली एग्री विथ मिस्टर सावियो. आनी एक गजाल आमकां गोंयकारांक लक्षांत घेवंक जाय. सावियोन सांगला की वी शूड युनायट फॉर गोवा. इट इज नॉट जस्ट वी गोवन्स हॅव टू युनायट. गोंयान बाकीचे लोक जे रावता, कर्नाटकचे बेजिकली लोक रावतात, जे गोंयान शिकल्या, वाडल्या, खाता, जेवता, पिता, जगता गोंयच्या सगळ्या रिसोर्सिसांचेर, त्या लोकांनी आतां एक्चुली भायर सरपाची गरज आसा आनी तेंच्या गव्हर्मेंटाक किंवा तेंच्या स्टेटीच्या गव्हर्मेंटाक सांगपाची गरज आसा की कर्नाटक इज आर देर इन गोवा. वी आर प्लॅनिंग टू कंटेस्ट इलेक्शन्स इन गोवा. आमकांय उदक जाय. सो त्याय लोकांक हांव सांगूंक सोदता की तुमी आमच्या बरोबर या. बिकॉज इन फ्युचर आमी काय तुमकां भायर धांवणोवपाचें ना. तुमी आमच्या बरोबरच रावचे पडटले. खाण्याक खानो तेकोन आमकां झगडचें पडटलें. वी हॅव टू फायट टुगेदर, नॉट ओन्ली गोवन्स बट एवरी पर्सन इन लिव्हिंग इन गोवा हॅज टू रायज अप फॉर गोवा, फॉर म्हादई. कारण कर्नाटका इज टू स्ट्रॉंग आनी तेंचे कडेन फायट करपाक पॉलिटिकली इट इज वी आर नॉट केपेबल टू फायट पॉलिटिकली. सो युनायटेड फायट करची पडटली. एंड आय रिक्वेस्ट दीस गव्हर्मेंट, एकूच सांगता की ब्लेम गेम जी आसा पळय
ती आता सगळ्यांनी बंद करची. इवन अपोजिशन शूड नॉट ब्लेम गव्हर्नमेंट, गव्हर्नमेंट शुडंट ब्लेम अपोजिशन. एकठांय येवया, फायट करया अशी तरी म्हाजी अपील टू द गव्हर्नमेंट, टू द अपोजिशन, ऑल द पीपल लिव्हिंग इन गोवा. गणेश बाब. म्हाका एक सांगपाचें, आत्तां सावी बाबान सांगलें युनिटी जावपाक जाय, बरोबर आसा सगळें. परंतु आतां जर बारीक विचार केलो तुवें जाल्यार कर्नाटकाचो गव्हर्नमेंट डायरेक्टली सगळ्यो ह्यो एक्शनी घेता. गव्हर्नमेंट घेता, आमचो गव्हर्नमेंट तेतून कमी पडला. पळय, कितलेय जरी हे आमचे गोवन पिपल्स जर तर उबे रावले जाल्यार कर्नाटका बरोबर फायट करपाक गव्हर्नमेंटाचो सपोर्ट मेन जो आसा पळय तो इम्पॉर्टंट आसा. गव्हर्नमेंटाचो रोल हेतून इम्पॉर्टंट आसा. इव्हेंच्युअली लोक एकठांय आले जाल्यार गव्हर्नमेंट करतलो, हय, गव्हर्नमेंटाक आनी ऑप्शन हय. उरना. न्ही, आतां पळय, जे कर्नाटकान जे कितें केलें पळय ते लोकांच्या प्रेशराचेर करूंक ना. तेंच्यांनी गव्हर्नमेंटान आपल्या लोकांक जाय म्हणून केला. तशें हांव म्हणटा गोंयच्या गव्हर्नमेंटान लोकांक जाय म्हणून करपाक जाय. लोकांनी सांगलें म्हणून करपाक जायना अशें ना. पण In जाल्लें the आसा, पण interest of सध्या the- लोकांनी सांगलें म्हणून तरी करूं, आतां पूण करूं. पूण करपाक जाय. गव्हर्नमेंटाचो रोल हो इम्पॉर्टंट आसा. तेतून जवळ जवळ 70-80% हो गव्हर्नमेंटान इंट्रस्ट घेवन करप, थंयसर फुडें रावप, फ्रंट फुटाचेर रावप, जाल्यार लोकांचो सपोर्ट पूर्ण आसतलो. लोक आसतले तेच्या बरोबर. देव बरें करूं गणेश बाब, हृदयनाथ तुकाय बी आनी सावयो तुमकांय बी. ह्या आशिल्लें डिस्कशन, डिबेट न्ही, कारण प्रत्येक जाण एका विशयाचेर एकठांय आसा, तें म्हणजे म्हादय वाचोवंक जाय. कारण आमी सद्या म्हणसर आतांची परिस्थिती पळयत जाल्यार कित्याक परत परत म्हणटा ही वेगळी गजाल. राजेंद्र केरकराक आमी फेल केला आनी कित्याक परत परत म्हणटा, कारण तो मनीस पयलीं पासून उलयत आशिल्लो की हो दीस येतलो, हो दीस येतलो, ताका ताणें कोणेच सिरियसली घेवना. मदीं कितें कितें राजकारण जालें तें सगळ्यांक खबर आसा जाल्यार गुगल करून पळया, तुमकां मेळटलें. कोणें तांचेर स्टेटमेंट केलें, कोणें तांकां लागीं धरलें, पयस व्हेलें, कितें केलें तें. पूण तें पास्ट आमी तांकां आतां फ्युचरान फेल करपाची शक्यताय दवरूं जायना. आनी दुसरी, आमी वेताक चुकल्या, आतां वावाक मात चुकपा नाका. कारण जर चुकले जाल्यार आमी उदकाक चुकतले आनी आमचे कडेन जेन्ना उदक नासतलें तेन्ना आनी कांयच राजकारण बी करपा पावपाना. आनी दुसरी म्हत्वाची गजाल जी हृदयनाथान सांगल्या ती हांव खास करून नांव घेता, ऑल गोवा कन्नडिगा महासंघ. आनी हांगाच बसून, ह्याच खुर्च्यांचेर बसून म्हाजे कडेन मुलाखत घेतना सांगिल्लें की आमी गोंयकार म्हणून आमकां तुमी कर्नाटकाचे मनीस म्हण नाका, आमी घाटी न्ही. आतां वेळ आयिल्लो आसा तुमचे कडेन प्रूव करपाचो सगळ्यांक आनी एकदां की आमी घाटी न्ही, आमी गोंयकार म्हणून. सो भायर सरा आनी कर्नाटका सरकाराक पत्र बरया, प्रेस कॉन्फरन्स घेया, किंवा हांगच्यान प्रोटेस्ट करा, आमी कवर करून थंय कर्नाटकाक धाडटा आनी सांगा की म्हादैक जर हात लायशात जाल्यार आमी ओगी रावचे ना. तुमी पळयतात अब इश्यू ऑन युअर फेवरेट वेबसायट www.goanewsup.com. RDX Goa is our channel partner and goabyline.in is our production partner. Keep watching.